दिसला. ओके, सो एक खुर्च्यांची लाईन. खुर्चीचा मोह तो सुटत नाही असा कसा असतो मला माहीत नाही. सगळ्यांक गुड मॉर्निंग, नमस्कार आणि सगळ्यांचे स्वागत. आज खंयचेय कार्य जेन्ना आमी सुरवात करतात तेन्ना आमी देवाचें नांव घेवन करतात, रायट. आणि जेन्ना आमी देवाचें नांव घेवन खंयच्या कार्याची सुरवात करतात तेन्ना आमचो दीस तो बरो वचपाकूच जाय, कितें म्हणटा नम्रता? आणि कार्य बरें जावपाक जाय. आणि जेन्ना उर्जा इतली भरिल्ली आसा काणकोणांत हांगाच्या, तुमी कस्तुऱ्यो सुंदर न्हेसून हांगासर आयिल्ली आसा, सो उर्जा आमकां ऑलरेडी फील जाता आनी दुसरे फावटी फील जाता. पयलू आमी ऑलरेडी केली, सो हांगा सगळीं जमिल्ली आसा. तुमकां माये मोगाचो येवकार. आणि आयज तुका नम्रता सांगचें म्हटल्यार उर्जा जी म्हटला पळय ती परफेक्ट नांव दवरला. कित्याक जाणा, उर्जा म्हणजे एनर्जी. आणि आयची जितले वस्तू हांगासर आयल्यात पळय तांची एनर्जी म्हाका अक्षरशः फील जाता. नारी शक्ती म्हणजे कितें म्हणटात पळय ते अक्षरशः म्हाका हांगासर फील जावपाक लागला. हें बरें मरे, म्हणजे इतले दीस हांव सायडीक नाशिल्लें तरी शक्ती पळोवपाक. तुजी असलीच नम्रता, पण आयज इतले वस्तू पळोवन रियल एनर्जी कितें आसता पळय ती आज रियल फील जावपाक लागल्या. तेकाच लागून एकदा म्हाका तुमी सगळ्यांनी आपल्या खातीर एकदा मोठ्या ताळयो जायती आनी एक म्युनिसिपालिटी आसा, ही उमेद आसा ही कायम दवरी. आनी आमी म्हणटा की कसल्या बऱ्या कार्याची जर सुरवात करपाक जाय जाल्यार आमी दीप प्रज्वलन करता. पूण सगळ्यात पयलीं आज जितल्यो नारी शक्ती, तर कार्यक्रमाची सुरवात करतना आमी सदांच दीप प्रज्वलन करून सामको एकदम कम्प्लिटली. जाल्यार तुका कितले पयशे लागतले? भरपाक जाय कसं बाय कसं भर खूप लागतले. हां, सांगपाक शकना, पण चडूच लागतले. पूण दिवो अशें काम करता की फक्त एक काडी मारली आनी पेटयली सबंद रूम आसा उजवाडार करता. सो असोच हो उजवाड म्हणजे आनी आमच्या जिणेंत कायम उरली आनी उर्जा आसा ती कायम रावली. आनी विनंती हांव मागता झेडपी कडेन नानू हरमळकारा कडेन तांच्यांनी स्टेजीर येवचें. जे उर्जेन आमी सगळीं जाणां जमिल्ली आसा आनी आज जे मानीस तांकां हांगा लाभिल्ली आसा, श्री प्रवीण भाई आलेकर हांचे कडेन मागता की तांच्यानी आमच्या जितली सोयली आसा हांकां फुलां तशेंच एक यादस्तीक भेटून तांचें स्वागत करचें. एकदा मोठ्यान टाळयो जावनी. सरपंच आनी कार्यकर्ते आसा मागता ते भेटून तांचें स्वागत करचें. ती आनंद सावळ देसाय आसा जे लाडके आमदार तसेच लोकप्रिय आमदार श्री प्रवीण प्रभाकर आल्लेकर यांच्यानी आयोजित केलेले ऊर्जा ह्या कार्यक्रमात हांव तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आयज व्यासपीठाचेर उपस्थित आसा आमचे आदरणीय आमदार श्री प्रवीण आल्लेकर, तसेच प्रमुख अतिथी म्हणून आमकां सुप्रसिद्ध गायिका अशी लाभलेली आसा हेमा सरदेसाय यांचे हांव ह्या कार्यक्रमात उपस्थित आसा. धारवाड मतदारसंघाचे झेडपी नानू उर्फ श्री कृष्ण हरमलकर, समोर बसलेले पंच सदस्य, सगळ्या पंचायतीचे सरपंच, मोठ्या संख्येन उपस्थित असलेली महिला वर्ग, आमचे सगळे कार्यकर्ते आणि स्वागत करता. 8 मार्च आंतरराष्ट्रीय महिला दिवस आम्ही साजरो करता आणि आयज तुमकां सगळ्यांक महिला दिनाचे ही शक्ती आसा. नारी सन्माननीय आहा, नारी वंदनीय आहा. साक्षात देव
महादेव शंकरान सुद्धा आपल्या घरात अर्ध स्थान स्त्रीक दिलेलो आसा. इतली शक्ती ह्या महिलाक प्रदान केलेली आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसूंक जाय आनी शास्त्रांनी अशें उल्लेख केलेले आसा, जेन्ना एक स्त्री महिला अर्धांगिनी पुजेक बसता तेन्ना तो पुजेचो जी पुण्याई आसा ती सबंद पुण्याई त्या स्त्रीक दिली वयता. त्याच प्रमाणे जर एक पुरुष जर जेन्ना पुजा करता तेन्ना त्या पुजेचो जर लाभ हो कंपल्सरी म्हणटा तसो त्या महिलाक दिलो गेलो वयता. इतली उर्जा आनी इतली शक्ती साक्षात देवान प्रत्येक महिलांक दिल्लेली आसा, तो स्थान दिल्लेलो आसा. म्हणून तर म्हणटात की पुरुष जर आकाश आहा जाल्यार प्रत्येक ती स्त्री ही साक्षात धरती आसा. तुम्ही जर बारकायेन सृश्टीच्या रचनेन म्हणजे चंद्रा कडेन जर पळयशात जाल्यार ती ईश्वराची सुंदरता त्या चंद्रान तुमकां दिसून येतली. त्याच प्रमाणे उगवत्या सुर्याचेर जर तुमचो लक्ष वचा जाल्यार सृश्टीची बळ हो तुमकां दिसून येतलो. आनी निरागस मनान जर प्रत्येक स्त्री ही आपल्याक हातच्यान जर पळयता आसात जाल्यार तांकां दिसून येतले की ह्या सृश्टीचे रचयितान सुंदर अशी रचना म्हणजे प्रत्येक स्त्री हो मान आमकां दिल्लेलो आसा. महिला अशी अग्नी आसा जी बारीक ज्योतान सबंद काळोखाक नश्ट दवरपाचो सामर्थ्य तेंचे कडेन आसा. अशी नदी आसा जी निर्मळ कोमल मनान खंयच्याय विपरीत परिस्थितीत आपलो मार्ग आपलो वाट काडपाची क्षमता त्या महिले कडेन आसता. असो पर्वत आसा जो केदोय व्हडलो संकटाक मात दिवन फुडें वचपाची क्षमता ह्या स्त्री कडेन आसा. एक महिला जेन्ना वेगवेगळ्या रुपान आमकां पळोवपाक मेळटा तेन्ना ती आईच्या रुपान आपल्या भुरग्यांचे स्वप्नांका पंख लावन दिसतना आमकां पळोवपाक मेळटा. एक चेडवाच्या रुपान जे आपल्या बापायचे माथे गर्वान वयर करून मेळटा, जी घराची नीव जावन बुनयाद जावन त्या घराचे सदस्य आनी पूर्ण त्या परिवाराक एक अखंड असो ज्योत पेटोवपाक आमकां महिलांक एक स्थान मेळटा. समाजान संस्कृतीच्या नांवान मिळिल्ली बंधनां प्रत्येक स्त्री आपलें कर्तव्य मानून आपलें जीवन जगत आसता. अशा सगळ्या महिलांक एक ताळ्यांनी मानाचो मुजरो दिल्या. आयज आमदार श्री प्रवीण आंबेडकर यांच्यानी ऊर्जा हो कार्यक्रमाच्या माध्यमांतसून महिला दिवस साजरो करपाचो आयज ठरयला. तेंचो उद्देश इतलो जाय की जी महिला आपल्या दैनंदिन जिवनात व्यस्त आसता जबाबदारीसून एक दीस ती मुक्त जावची आनी स्वताक वेळ दिवन हो एक दीस आपण व्यतीत करपाचे अशे उद्देश घेवन तेंच्या संकल्पनेसून आज हो ऊर्जा भव्य आनी दिव्य कार्यक्रम तुमच्या फुड्यान हाडलेलो आसा. आमी पळयतात जेन्ना एक स्त्री फुगड्यो घालून थकलेली आसता किंवा धाले काले करूनय थकलेली आसता, पण असो कितें कार्यक्रम जावचो जेतून आपण ह्या महिलांक एक आनंदाचो क्षण दिवंक शकता. आनी ह्या भावनेन आज हो तुमच्या खातीर मनोरंजनाचो भाग म्हणून तुमच्या फुडें आयज सुप्रसिद्ध अशी गायिका ज्यांच्या मधुर सुरान आयज तुमकां वातावरण सुरिलो आसतलो
ही आज हांव ग्वाही दितां. त्याच बरोबर प्रत्येक महिलांका फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन हे हांगासर आयोजीत केले गेले वयतले. त्याच प्रमाणे वेशभूषा स्पर्धा सुद्दां त्या महिलांका एक आनंदाचो क्षण म्हणून उत्साहान साजरी करूंक मेळटली. आनी मुद्दाम एक हांव बोध कथेनसून सांगूंक सोदतां आनी अशेंच तुमी यशस्वी जाया हें हांव आयज मागणी करतां. हांव इतलें सांगूंक सोदतलें की आमकां आशिर्वाद हो जो शब्द आहा किंवा विश्वास हो शब्द आहा तो आमकां खंयच दिसना. पण ह्या शब्दांत इतली ताकद आसा की अशक्य गोश्टी हे चमत्काराच्या रुपान आमकां दिसपाक मेळटा. आमदारान तुमचेर दवरलेलो विश्वास तो कायम स्वरुपी आसतलो तेन्ना तुमचो मात्र आशिर्वाद तांकां सदैव मेळचो अशें हांव तुमचे कडेन ह्या क्षणाक विनंती करतां आनी मागताय बी. त्याच प्रमाणे तुमी आशिर्वाद दिवन तांकां निश्चितच फुडें व्हरतली हेतून मात्र प्रिय शंका ना. तरी आसतना सुद्दां एक प्रयत्न म्हणून तांकां एक ताळयांचो थाप एक कौतुकाची थाप परत एकदा जावन तेंची बघून तेंची उर्जा तेंची उत्सुकता ही सदांच पेडणेकारा खातीर आसची इतलें हांव तुमचे कडेन मागतां. आनी ह्या कार्यक्रमाक नमस्कार. सगळे महिला दिनाच्या हार्दिक शुभेच्छा दिता. आजच्या या कार्यक्रमात आमच्या मध्ये उपस्थित असतात आमचे आमदार श्री प्रवीण आलेकर सर, आमचे चीफ गेस्ट गोंयची नामवंत गायिका श्री हेमा सरदेसाई, सगळे काउन्सिलर झेडपी श्री कृष्ण हरमलकर, सरपंच पंच, सगळी महिला आणि प्रेस मिडिया इलेक्ट्रॉनिक मिडिया तसेच सगळे कार्यकर्ते सगळ्यांक नमस्कार करता. आयज आमी आंतरराष्ट्रीय महिला दीन साजरो करपाक हांगा जमिल्ली आसात. आमचे गांवचे आमदार श्री प्रवीण आलेकर यांच्यानी सगळ्या महिलांचो सन्मान करच्या खातीर उर्जा हो कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आसा. ताका लागून तेच तेंचे मनापासून अभिनंदन आणि कौतुक करता. महिला ही समाजाची खरी शक्ती आसा. ती घरची आधारस्तंभ आसा. आई म्हणून ती आमकां संस्कार दिता, बहीण म्हण साथ दिता, बायल म्हण एक कुटुंब सांबाळटा आणि समाजाची एक जबाबदार नागरीक म्हणून आपलो वाटो उचलतना आमकां दिसता. आजच्या या आधुनिक काळात महिला फक्त घरापुरती मर्यादित ना तर शिक्षण, विज्ञान, डॉक्टर, क्रीडा, पुलीस, राजकारण, उद्योगधंद्या तसे सगळ्या क्षेत्रांत महिला यशस्वीरित्या काम करताना आमकां दिसता. महिलांक सन्मान, सुरक्षा आणि समान संधी दिवच्या खातीर आमचे आमदार सदांच काम करत आसात. ताकाच लागून हो महिला दिन दर वर्सा साजरो करतात. आमची महिला खंय तरी फुडें सरची, तेंच्या भितर जी कला आसा, जे कला कौशल्य गुण आसात ते फुडें सादर करचे, त्या खातीर ते सदांच हो प्लॅटफॉर्म तांकां मेळोवन दिवचें काम आमचे आमदार करीत आसतात. आमचे आमदार श्री प्रवीण आलेकर हे आपल्या मतदारसंघात महिला खातीर सशक्त करपाक तांकां शिक्षण, रोजगार आणि समाजात मान दिवपाक बरेच उपक्रम राबयल्ले आसा. त्यांच्या या कामामुळे बरीचशी महिला स्वलंब जावन पावली आसा. आयचो हो महिला दिन आयोजीत केल्याबद्दल आणि महिलांक प्रोत्साहन दिवपाचे प्रयत्न केल्याबद्दल हांव सराक धन्यवाद म्हणटा आणि सगळ्या नारी शक्ती कडेन मागता की आमी सगळी अशीच आमच्या आमदारा बरोबर रावची आणि तेंचे हात बळकट करचे. इतलेंच सांगता आणि माझी 2 उतरां सोंपयता. तुमचे मोगाची यू थँक्यू सो मच. तर 2 शब्द म्हणून फक्त काय म्हाका हांव एक गायकूच न्हय, हांवें गोंया खातीर सेल्फलेस म्हणटा तशें निस्वार्थान जेन्ना गरज पडल्या तेन्ना सेवा केल्या. आणि ताच्या खातीर किंवा
मागूंक ना केन्ना कोणा कडून कितें घेवंक ना कोणा कडून आनी पळोवंक ना कोणाचें. पूण हांव ऑलवेज बीन हांव सदांच आसतलें तुमच्या खातीर पावतलें. पूण म्हाका आज महिलांक एक सांगूंक सोदतां हांव की आयचे काळ आनी आयचो काळ खूब बदलला. जेन्ना तुमी आपल्या चलयांक लग्न कर म्हणून सांगतात, आयकात हांव कितें म्हणटा तें, लग्न कर म्हणून सांगतात, इतलें याद धरा की आयच्या काळान सुद्दां त्या चलयेक भितर इमोशन म्हणटा तें आसा. ताका भितर फिलिंग्स आसा, ताका दुखता, ताचे अश्रू येता दोळ्यांतून. ताका जेन्ना तुमी घोव सोदतलीं किंवा ते खुद्द सोदतले आपल्या खातीर घोव, तेन्ना याद धरा की ती सगळी जांच करात की ते सुखी आसतले की ना. हीच म्हजी मागणी सगळ्या आवयांक म्हणा. आनी चलयांकूय तुमचे घोव सोदतना विचार करून सोदात, अश्रू हाडनाकात लायफान, सुखी रावात. हे माचे शब्द. आनी जी महिला आसा ज्यो कोविडाच्या टायमार काही जाणां, खूब जाणां एक्चुली विधवा जाल्ल्यो आसा, तांकां आपलें आयुश्य पूर्ण जगूंक हक्क दियात. कोणाक खबर ना ताजें आयुश्य ताणें कशें काडलें, त्या घोवा बरोबर तो बरो आशिल्लो, खूब बरो आशिल्लो की वायट आशिल्लो. त्या खातीर एका महिलाक जर तिका पूर्ण आयुश्य आपलें परतें जगूंक जाय, तिका फूल प्रोत्साहन दियात, ही मागणी. आनी इतलें याद धरा की जशें म्हणला उषाबाई, कीर्तीबाई की महिला ही सशक्त देवी. प्रत्येक तुमच्या भितर एक देवी आसा. तिका कोणाक सकयल उडोवन दिवं नाकात आनी तिका सदांच माये मोगान अशी धरात की कोण तिच्या आड येवंक शकना. देव बरें करूं. आतां एक गायिका एक शब्द म्हणटा, एक श्लोक म्हणटा देवा खातीर, सगळ्यांचें बरें जावं म्हणून. आनी म्हजे गुरू पूज्य गुरुदेव श्री श्री रविशंकर आर्ट ऑफ लिविंगाचे 2024 हांव आर्ट ऑफ लिविंग टिचरूय जाली. हांगा येतलें टिचींग करपाक आर्ट ऑफ लिविंगाचें. ओके प्रवीण बाय, पयली श्लोक म्हणटा. गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेव महेश्वर गुरु साक्षात् इश्क सोहळा है ऐकायला नाही मजा प्रेमान हे मजे पद जानम समझा करो हे पद आहे. देन शाहरुख खाना बरोबर कोणे गायला, तुम्ही सगळी बरोबर गाया. आता नारी शक्ती माची गाया. ओके आपण बोला तुम्ही लावो बोली नारी शक्ति कमान अपन जब साची बोलता है उसको झूठ काय को लगता है रे. आता अमिताभ बच्चन बरोबर गाणं पद म्हणलं, चली चली फिर
चुर दिल गया हर बार गया याद जाता तशी गीत नीला आता ते पद म्हणटले ताका म्हाका सॉलिड आवाज दिला सामको मनापासून सामको वर्गान पहिली फक्त ही सायड सकाळी इकडे खाली आयली हां अशी कॉम्पिटिशन आसा तुका मातशें ठीक ना आता पळया इव्हर्टेड कितें चल्ला ना कॉम्पिटिशन जालें आता सगळी बरोबर कॉम्पिटिशन करतली पहिली हय ओके कमान मी पळयला ओके दिस सायड Now everybody, come on, very nice, go for it. Victory and Johnny Ho. Victory and Johnny Ho. Shahid and Jana Ho. कहाँ पे चली आई हो? कहाँ जा मुझे जाना हो? यहाँ पे भागने, वहाँ पे भागने, कहाँ पे है वो मेरा परवाना? आता हे पद आता रिमिक्स झाला आणि 80 लाख व्ह्यूज झाले त्या पदात माझाच आवाज आला युट्यूबात तुमकां मेळटलें आणि ताच्या तशें स्लो सुद्दां पदां आसा जी तातूंत आसता खूब अशी आयकना रे बाय ओके सो आतां तुमच्या खातीर ही 2 पदां म्हणटा तुमकां दिसल्यार एक्चुली हांव सदांच मानता म्हणटा चारित्र्या कडेन जशें विमान बॉलिवूडान बाकीच्या महिलां भशेन जावन मान्य केलें ना देवाच्या रस्त्याचेर चल्ल्या आनी महिलांचो रेशेर सगळ्यान वयर दवरलो थंय लज ओके बाकी सगळ्या कडेन लज गरज ना फक्त फाटी ओडटा आमकां ओके जर दिसलें तुमकां ताळयो मारात डान्स सुद्दां करप व्हेरी गूड डान्स इज अ मेडिटेशन कळ्ळें तुमकां डान्स इज अ मेडिटेशन सो प्लीज इफ यू फील लायक तशें करा आवारा बाबे म्हज्या बरोबर म्हणात पयली आवारा बाबे प्लीज फक्त यू रेडी आवारा बाबे
वावुरता हें म्हाका दिसता आकाश तुवें आनी हांवें तांकां सांगपाची गरज ना कारण तांकां हाजी अनुभुती ऑलरेडी आसा जे तरेन अशें म्हणटाले की बायल खंय बायलेची केन्ना इश्ट जावपाक शकता एक टिचर म्हणून तांच्यांनी आपल्या करियराक सुरवात केली आनी भुरग्यांक शिकयता जे तरेन तुमी स्वता खातीर उबी रावता हातूंत म्हाका दिसता तांचो तेंको आसा हो खुबूच मोलादीक आसा. She is also a chairperson of Padmini Foundation. So I request you all to please welcome Mrs. Sulakshana Sawant. खूप खूप आभार तशेंच मागता की तांचे फुलांतून स्वागत करचें. तुमी तुमची उपस्थिती हेमाबाईन आतां बादर ते पावणे हें गीत गायिल्लें आनी सुरवात केली ताणें प्लीज तुमचें नांव सांगा. माझे नाव मृणाली रोहन सावळ देसाई. माझे नाव अद्विका अजय सावळ देसाई. देव बरें करूं. आज इस ग्रेजुएशन में बट बस आगा जैसा है तो अंजाम जैसा होगा तो खूप ताळी मारून तांच्यांनी आयज फाल्यां जातली पण आयज आमी थोडोसो डान्स करपाक कंटिन्यू आमचो आसा तशें सगळ्यांनी आमचें आसा पण आयज खास करून आमी पूर्व सर्वेचे सगळीं जाणां मेळटात जागतीक महिला दीन मनोवपा खातीर आमच्या ह्या कार्यक्रमाक आमच्या बरोबर हजर आशिल्ले जेणे पूर्ण कार्यक्रम करून आयल्या त्या सातत्यान दुसरे फावटी भितर आसा त्या कार्यक्रमाक हांव आयिल्लें आसा अशें आमचे लाडके आमदार श्री प्रवीण आर्वेकर हांव तुमच्या लागीं म्हाका व्हडल्या डायरेक्टर त्यांचें अभिनंदन करता तेन्ना शुभेच्छा दिवच्यो त्या वतीन दर कार्यक्रम आमचे तुमच्या खातीर सगळ्यांत लागीं तांणी करून हाडला. ह्या कार्यक्रमाक म्हजे बरोबर आशिल्ल्यो आनी त्याच बरोबर गोंयच्यो आनी भारताच्यो नामनेच्यो अश्यो गायिका आनी त्याच बरोबर एक बरी व्यक्तिमत्व जे सदांच बायलां खातीर म्हणटा तशी एक नवी उर्जा जे आयज नांव आसा दिवपाचो प्रयत्न कशे करता अश्यो बायल हेमा करतात. आमच्या बरोबर हजर आसात बायल कृती सापळे आसात त्याच बरोबर म्हज्यो भगिनी ज्यो आयज भारतीय जनता पार्टीच्या भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेशाचे जनरल सेक्रेटरी जाल्यात सौ कृष्ण नार्वेकर आणि त्याचबरोबर आमच्या बरोबर हजर आशिल्ले श्री नानू नार्वेकर सगळीं जाणां तुमी पळयलां. म्हाका खबर आसा व्हडलो लांब असो कार्यक्रम आसा काय नम्रता आनी आकाशान खूब पेजी हांगासर दवरल्या सो कार्यक्रम म्हाका दिसता खरोच लांब असो आसा आनी मुद्दम हेच टेबल म्हाका दिला म्हणजे मुद्दमून होच मायक दिला कित्याक खातीर कळपाक जाय भाशा मातशें आटोप तें घेवन आनी येता आसतना हांवें सगळेच लोक बीग पळयल्ले आसा जेवणाची तयारी खूब बऱ्या तरेन जाल्ली आसा सो जास्त वेळ घेना आमी हांगासर येयल्या एक दिसा सुंदर अशें व्हडली भाशण करपा खातीर ना सो ताच्या खातीर फक्त दोनूच गजाली सांगता आनी म्हजें उलोवंक शिकयता. आयज तुमी सगळ्या कार्यक्रमांनी जेन्ना आयल्या पळय न्ही फाटल्यान रावपाची ना मातशी फुडें येयात घे पार्टिसिपेट करात घे अशें सांगपाचें पडपाक जायना. जशें तुमकां सांगलें की सगळीं जाणां धांवत येवन हांगासर पार्टिसिपेट करपाची. आयच्या दिसा एकामेकांक नांवां दिवप ना कितें पळय तें सांगल्या उपरांत गावलें सगळ्या प्रोग्रामांक वता सगळ्याच कॉम्पिटिशनाक वता अशें एकामेकांक कोणाक म्हणप ना. म्हाका दिसना वचपाचें पूण फुडले जर वता जाल्यार आमी कित्याक नांवां दवरता तांकां बरोबर हाच्याच खातीर म्हणटा केन्ना केन्ना आमकां फाटीं उरतात आनी कोण जबाबदार नासता कोण जबाबदार आसता आमीच आसता कळ्ळें न्ही. जेन्ना आमी म्हणटा सदांच हांव तुमकां सांगता आमच्या भितर कितें बदल घडलो तो कसो कळटलो. आपल्या आजयेक याद आसा जाल्यार तिका याद करात कशी वागताली आपली आई कशी वागताली ती याद करात हांव कशें वागता तें पळयात म्हणजे आपण स्वता कशें वागता तें पळयात आनी आपले चली भुरगे कशें वागता तें पळयात. म्हणजे जसो वेळ बदलला तशा भितर आमी जिखपाचे जी ताकद आसा आमची बदललेली आसा आमची निर्णय क्षमता सुद्धा बदललेली आसा. म्हणजे आयच्या भुरग्याक चली भुरगेचें विचारलें ताका क्लियर आसता की म्हाका शिक्षण घेवपाक जाय म्हाका हेच शिक्षण क्षेत्रांत वचपाक जाय तें तुमकां सांगूं शकतालें. एखादे वेळ तुमच्या वयान आसतना तुमी तुमच्या आई बाबाक हें स्वतंत्रपणे सांगूं शकनासले
पूण लक्षात दवरा तुम्ही जे सोंसलां ताच्यामुळे तुम्ही आतां आपल्या चलये भुरगेक समजूंक शकता बऱ्या तरेन आनी आपल्या चलये भुरगेक सांगूंक शकता तुका हें आवडटा मुगो तूं कर तें कित्याक अर्दे वरवीं आपलें स्वप्न जें आसा पळय आपल्या भुरग्याच्या रुपान तुमी जगतात आनी एक सदांच सांगता जितली बायलां आपल्या सभोवताली आसा पळय तितलें सुवर्णमय सूख जें आसा पळय तें आनी कोणाक ना सो जितली बायल मनीस घरांत आसता पळय तितली बरी झगड्याची आमी केल्याय बरोबर सांगता कळ्ळें आमी सदांच रिलेशन्स जे आसा पळय न्ही आमी पळयता आसतना आमी पळयता की सदांच रिलेशनां पळयता आसतना न्ही म्हणजे आमी घोवा वयली रिलेशनां नेगेटिवान येता पळयता कित्याक पळोवपाक जाय जेन्ना थंयसर वता पळय ती सुद्दां सासूमाय सुद्दां म्हजी आई आसा जावं भावजय ती सुद्दां म्हजी भयण आसा ह्याच रुपान जेन्ना आमी पळय कित्याक आमी जेन्ना म्हणटा आमकां फुडें सरपाक जाय घरांतल्या तेका शिवाय आमी फुडें वचूंक शकची ना आनी तो प्रयत्न आमी करपाक जाय आनी ताचे खातीर 2 गजाली ज्यो आसा पळय न्ही त्यो प्रामुख्यान हांव तुमकां सांगता आनी ह्यो 2 गजाली करपाचो मातसो प्रयत्न करा भितरली एक गजाल चड प्रामुख्यान ती एक गजाल म्हणजे जी आसली ती कुटुंब आपलें कुटुंब सांबाळपाचो जो प्रयत्न आसा पळय न्ही कित्या खातीर आयज तुमी म्हणटलें आयज कुटुंबा विशीं आमी कुटुंबूच पळयता न्ही आयज वेगळें आनी कित्याक आसा आयज कित्या खातीर हांव तुमच्या खातीर उलयता म्हणा जी चली भुरगे आयज 25 वर्साचे आसा पळय न्ही 25च्या किंवा 30 आसा ते आतां लग्न जालें आसतलें आनी आतां खंय तरी नवीन आई जालें आसतलें हे जेन्झी आई आसा कळ्ळें न्ही आतां सगळे जेन्झी उलयतात कळ्ळें न्ही म्हणजे नव्या जनरेशनांतले ते चली सून आसा किंवा आई जातले ताका पेरंटिंगाच्या बद्दल आमी थोडेशे धडे दिवचे पडटले आमकां ताका सांगचें पडटलें त्याच बरोबर आपल्या कुटुंबातल्या ह्या जनरेशनान म्हणजे जेन्झी आसतले किंवा जेन अल्फा आसतले ज्यांचो जल्म 2012च्या उपरांत जाल्लेली आमची भुरगीं आसतली तेंची सुद्दां काळजी घेता आसतना आयज कित्या खातीर सांगता आयज आमी ते लोक पळयता म्हणजे हांवें तें पळयलां जे तर चवथेन आसतना हांवें पयली टीव्ही पळयली चवथेन आसतना आनी मागीर केन्ना तरी 25 वर्सांचें जालें तेन्ना हांवें मोबायल हँडल केलो मागीर हे AI हे आतां आयिल्लें आसा बरोबर काय ना बट ही भुरगीं आसा पळय हेंच्यांनी आतांच पयलीं जन्मजात तेंच्यांनी कितें पळयलां मोबायल पळयला आनी आमी सुद्दां कितें आसा पळय भुरगो मातसो व्हडलो जाल्यार कितें करता मोबायल पळयता आनी मुद्दम कितें आसा आई आसा कितें चले बाबा जाल्यार पळय कितें कमून ते मोबायलार पळय आतां सगळें आमी मोबायलाचेर कितें पळयता तें कंट्रोल आमकां नासता आनी ताच्या खातीर मुद्दम जसो टॅक्नॉलॉजी बदल घडयलो आसा हो बदल आमच्या जिवनांनी बदल घडयला आनी तोच बदल आमच्या समाजान बदल घडयला हो इतलोय जावचो न्ही की भुरगो आमच्या कडल्यान इमोशनली प्रेझेंट करता हें न जावपा खातीर कुटुंब जबाबदारी जी आसा ती बायलेची आसा आनी त्याच बरोबर पुरुशाची आसा जास्त अजूनय म्हणटा ती बायलेची आसा आनी जेन्ना प्रत्येक कुटुंबाची जबाबदारी तुमच्या खातीर एक बरी शक्ती निर्माण तेन्ना म्हजो समाज आनी सुदूर आनी अनेक बरो जाता हांव ताच्या खातीर परत एकदां सांगता जेन्ना आमी सदांच पळयता बायलांक भायर सावन खूब कितें करता बरोबर काय हांव आजूनय म्हणटा आमची सगळ्यांत व्हडली जबाबदारी जी आसा ती हो समाज बरो दवरपा खातीर म्हाजें कुटुंब बरें करता कित्याक दर एकल्यान आपल्या कुटुंबाची अशी जबाबदारी घेतली जाल्यार समाज बरो करता आनी हीच गजाल जी आसा ती प्रत्येकान प्रत्येकाक दिसता म्हजो भुरगो बरो जावपाक म्हज्या भुरग्या खातीर बरो समाज आनी ती जबाबदारी आमी प्रत्येकान घेतली आणि महिला दिनाच्यो तुमकां खूब खूब शुभेच्छा जो आयज आमी पेडण्यात जो उर्जा नांवाचें आयज सेकंड टायम आमी महिला दीन हो सेलेब्रेट करता आनी
भोवसंख्येन लास्ट इयरूय केल्ली तशेंच म्हाका दिसता ह्याय वर्सा दिसता हांगा सगळ्यांक त्या जे आयज हो आमी उर्जा प्रोग्राम हो हांगा दवरलेलो आसा तो फक्त तुमकां लागून महिलांक लागून ज्यो आयज हांगासर आमच्या बऱ्यान बरी स्पीच केल्ली आसा आमची सुलक्षणा मॅडम आयज ती येवन हांगासर आमचो हो कार्यक्रम सोबून दिल्लो आसा आनी हांव तिका मनाक आजून पयलीं थँक्स म्हणटा जो आपलो मोलादीक टायम दिवन ती हांगासर येयली आनी ह्या आमच्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावली तशेंच आमचे गोंयचे स्टार हेमा सरदेसाय जे आयज आमच्या मदें हांगासर येयले एका उपरांत ताका आपयले तेणी आमकां तो मान दिलो आनी ते हांगासर येयल्या बद्दल ताका आमच्या पेडण्याच्या सगळ्या महिलांक तर्फे तांकां हांव शुभेच्छा दिता आनी तूं हेच्या वरून आनीक फुडें स्टारूय जावचें अशें आमकां अपेक्षा आहा तुजी सॉंग्स तशेंच तुवें कंटिन्यू दवरची तशेंच आमच्या पेडण्याचे म्युन्सिपालिटीचे चेअरपर्सन आमचे तृप्ती सावळदेसाय तशेंच तुमच्या वायस चेअरपर्सन उषा नागवेकर तशेंच आमचा दारगड मतदारसंघाचो झडपी आमचा नानू आर्वेकर तशेंच आमच्या मध्ये आपले अनिता एकाय देवा मनाक आजून थँक्स म्हणटा आमच्या मध्ये हसर येयल्या बद्दल तशेंच म्हाका दिसता कार्यक्रम आमी स्टार्ट केल्लो आसा जो आयज आमच्या हेमा सरदेसाय तेणी बरें सॉंग म्हणून आयज तेणी हांगा स्टेजीर आमच्या महिलांक नाचयल्ली आसा तरी आजुनूय तेजो परफॉर्मन्स आहा तेज्याय फुडें तशेंच आयज आमकां हांगासर लाभलेले आसा आमच्या नम्रता आमच्या एफएमचे आनी आकाश आयज आमच्या मदें तशेंच येवपाचें आसा आमच्या वाटेक आसा आमची वर्षा उजगांवकर ही तिनांक सुमार हांगा पावतली तशेंच आयज आमचे महिला जे आयज आमच्या गोंय जे स्टार्स आहा असो म्हाजो विचार कित्याक आमच्या पेडणेच्या महिलांक तांकां दाखोवपाची आनी तेंची जी इच्छा आसा जे आयज महिला आमची खूब सक्षम आसा आनी खूब फुडें आसा आयज पावलेली जे आयज आमच्या गोंयांत बऱ्यान बरें जे आमचो डायनेमीक सीएम प्रमोद सावंत हो बऱ्यान बरें काम करता ज्यो आयज महिलांक लागून आयज ताणें खुबश्यो स्किमी राबयल्ल्यो आसा आनी आमच्या गव्हर्मेंटाच्या ज्या स्किमी म्हाका दिसता महिला आमच्या पेडण्यांनी खूब जाणां घेतात आनी अशेंच तेंच्यांनी फुडें सरचें म्हाजो सदांच विचार आसतालो कितें महिला खंय तरी आपल्या स्वताच्या पांयार उबे रावन आपल्या स्वताचें घर कशें चलोवपाचें हे तेंच्यांनी आयज विचार करून सगळे जाण फुडें सरतात असोच तेंचो विचार आसलो आनी म्हाजो सपोर्ट तांकां सदांच आसता हेज्याय फुडें आसतलो अशेंच तेंच्यांनी आपले जे आयज हांगासर येयल्यात आतां मॅडमीनी तुमकां सांगलां लस ही घरा दवरून येयली आसा तुमी आयज जे हांगासर कितले सगळे कॉम्पिटिशनां जातले ह्या कॉम्पिटिशनाक सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावचें हे जे आयज कार्यक्रम दवरलो आसा हे तुमकां लागून दवरलो आसा अशें पळयनाका फाटल्यान आपल्याक कोण पळयतले तें आपल्याक लज दिसता फुडें वयचें न्हू अशें करचें न्हू सगळ्यांनी स्टेज घेवची एक वर्सान एक तुमकां कितें तरी चेंज घडचें अशें म्हणून म्हाजो विचार आसता आनी तो विचार आयज पूर्ण केल्लो आसा आनी तुमी सगळे जाण पार्टिसिपेट जातली अशें म्हाका दिसता आनी सगळ्या जाणांनी हो कार्यक्रम आहा तो कार्यक्रमाक बऱ्यान बरो तुमी साथ दिवचो आनी म्हाका दिसता सगळे जाण साथ दितले आनी मागीर फाटल्यान जनाक लागून मनांतल्यान थँक्यू. दुसरे सुवातेर पूजा भगवान हळण तळण जी ऊर्जा 2024 आसा ती ताळया शिवाय वचची ना अशें तुमचे कडेन
आता डेप्युटी सरपंच रिया नाईक सांगे राजापूर एक्झिक्युटिव्ह मेंबर हांचे कडेन तुमी फुडें येवची. आमरेन पोरस्कर श्रीमती स्वाती तोरस्कर फ्रॉम तोरशें, श्रीमती छाया शेटये, श्रीमती स्मिता गावस, रुशादी नाईक, श्रीमती स्वाती मालपेकर, सावंत, जे सगळे इलेक्टेड मेंबर्स आसा म्हाका ते नाव काडचें फुडें फाटीं आमच्या मानाचे सोयरे हांगा आयिल्ले आसा. चड वेळ घेनासतना ही तुम्ही भेट स्वीकारून तुमच्या मदली ऊर्जा जागृत केला ताका लागून आमी खरेंच मना काळजा सावन तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तांची कारकिर्द आसा ही उतरांनी व्यक्त करपाक जायना. ग्रँड प्रिक्स आनी ऑडियन्स डार्लिंग अवॉर्ड तांकां मेळिल्लो इन जर्मनी आनी तांच्यांनी आमचे भारताचें नांव आसा संगीत क्षेत्रान अशेंच मुखार व्हरत रावूं अशेंच आमी मागतात. पेडणे लाईव्ह संपादक निवृत्ती शिरोडकर तुमच्या सेवेत तत्पर, अचूक आणि योग्य. जिथे विश्वास तिथेच नाव. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. लाईव्ह अपडेट्स, योग्य माहिती आणि वेरेवर सेवा हेच आमचं वचन. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. नाव भरोशाचा.